आशालो. आज करेज्म आरंभ जाला. करेज्म म्हळ्यार इंग्लिशांत आमी लेंट म्हणटा, म्हळ्यार LENT. हाचो अर्थ कितें म्हणून अर्थाभरीत संदेश आमकां दितात. गांवांत कुंदापूरचें जावन आसून प्रस्तुत इटालियनतून शिकप शिकोवन आसचें आमचे मनादीक बाब मनोज ब्रगांजा आतां तुमचे समोर. भावन आणि भयणीनो, आयच्या दिसा आमी खरेंच मातसो वेळ काल सुरू करता. खरेंच आमी इंग्लिशांत लेंटन सीजन म्हूण सांगता. लेंट म्हळ्यार कितें? लेंट म्हणलो शब्द पोरण्या इंग्लीश असो, ओल्ड इंग्लीश असो, लेक्टन म्हूण सांगता. लेक्टन म्हळ्यार स्प्रिंग टायम. स्प्रिंग टायम म्हळ्यार वसंत काल, वसंत ऋतू म्हूण सांगता. त्या वसंत कालांत कितें जाता? आमकां झाडां शिगरूंची पळयता, आमी फुलां पळयता, जायते नवें आमकां पळोवंक मेळटा. तशें जावन हो काळ जावन आसा आमच्या भितर वचून, म्हणल्यार आमच्या काळजाच्या भितर आमी वचून आमच्या काळजांत आमी कितें आसा, कितें नवेंपण आमी हाडूंक जाता म्हणल्या विशयाचेर आमी एक नियाळ करचो हो वेळ हो जावन आसा. तर हो काळ, हो खरेंच मातसो काळ आमी कशें जियेवेत? प्रॅक्टिकली आमी कितें करूं येत? लेंट म्हूण सांगलें, LENT. ह्याच एका शब्दा वयर आमी प्रॅक्टिकली कितें करूं येत म्हूण हांव तुमकां सांगूंक आशेतां. L ह्या अक्षरा वयर आमी सांगयत, ह्या अक्षरांतावन लेट गो. लेट गो म्हळ्यार सोडचें. ह्या 40 दिसांनी आमी कितें सोडूंक जाय? सोडया आमी राग, सोडया आमी मोसोर, सोडया आमी हेरां विशयांत पाड उलोवचें, हेरां विशयांत पाड चिंतचें. आमी धरूंक जाय ह्या 40 दिसांनी तें बरेंपण, बरीं उतरां, मोगाचीं उतरां. L लेट गो. ई तावन आमी म्हणयेत एंटर प्रेयर. एंटर प्रेयर म्हळ्यार मागण्याक आमी चड महत्व दिवया. खंडी जावन आमी मागणें करता, सदांच आमच्या कुटुंबांनी जावं दी, पर्सनली जावं दी, आमी मागणें करता. पूण ह्या 40 दिसांनी आमी अनेका रितीच्या मागण्याक चड महत्व दिवंक जाय म्हूण म्हाका भोगता. कसलें तें? आमी करचें मागणें जावन आसा सडाव जावन वोकल प्रेयर म्हूण सांगता. आमच्या तोंडांतल्यान भायर येवची त्या उतरां मरिफात आमी देवाक होगलाप दिवचें या मागणें करचें. पूण अनेक रितीचें मागणें जावन आसा तें सायलेंट प्रेयर म्हूण सांगता. सायलेंट प्रेयर म्हळ्यार बिईंग इन द प्रेझन्स ऑफ गॉड. देवाच्या मुखार आमी रावचें, हजार जावचें, देव आसा म्हूण पातयेवन. हें मागणें बारीक कश्टाचें जावन आसा. कितें करूंक जाय? कितेंच करूंक ना त्या मागण्यांत. देवा मुखार आमी रावचें सायलेंटली. आनी हें मागणें अतीक गरजेचें जावन आसा आमच्या ह्या दिसांनी. सो दुसरें जावन आसा एंटर प्रेयर. आमी चड मागण्याक महत्व दिवचो. तशेंच ह्या 40 दिसांनी देवाच्या उतरांकी चड महत्व दिवचो. आमच्या मोबायलांत आमी जायते ॲप डावनलोड करता, जायते ॲप आसात. पूण आमी ह्या दिसांनी बायबल म्हणलो ॲप डावनलोड करयेत. कोंकणी बायबल असो ॲपय आसा, इंग्लीश बायबल असो ॲपय आसा. आमकां खंयचो जाय तो आमी डावनलोड करचें आमच्या मोबायलांत. आनी केदळ आमकां टायम मेळटा दिसांनी, आमच्या कामा वेळार जावं दी, इल्लो टायम आसा आमकां, बायबल वाचचो, ओपन करच्यो आमचो तो ॲप आनी थोडीं उतरां बायबलाची आमी वाचचीं. दुसरें जावन आसा एंटर प्रेयर. एन जावन आसा नोटीस द नीडी. आमचे भोंवतणी आसचे ते कश्टांत आसचे त्या मनशा वयर आमची नदर एक आसूं दी, आमची दृश्टी आसूं दी. जायते जाण आसा आमच्या बोवारी. न्हय खाली आमी म्हणचे तांकां इकनॉमिकली आमी तांकां हेल्प करूंक जाय म्हूण न्हय, मेटिरियली तांकां हेल्प करूंक जाय म्हूण न्हय. खंडी जावन तें अती गरजेचें जावन आसा. पूण आमचे बोवारे आमी पळयता जाल्यार जायते जाणांक हेरां संगतीची गरज आसा. जावं पुरो आमच्या बऱ्या उतरांची, जावं पुरो एक आमचो हांसो, एका उतरां बुजोवणेची, बरोवशाची, अशें जायते
त्या रितीनी आमी हेरांक गरजेक पावूंक साध्य जाता. सो तिसरें जावन आसा नोटीस द नीडी. आनी लास्ट अकरेचें जावन आसा LENT. टी जावन आसा टर्न बॅक. फाटीं ये, परिवर्तन जा. हो काळ जावन आसा परिवर्तनाचो. कितें परिवर्तन जावंक जाय? आमचें काळीज, आमचें जिवीत. देखूनच इगर्ज माता आमकां 40 दीस दिता. आमच्या भितर वचून आमच्या आत्मीक जिविता वयर आमी नियाळ करून आमचे थंय कितें बदलावण हाडूंक साध्य जाता म्हणल्या वयर नियाळ करूंक आमकां इगर्ज माता उलो दिता. तर मोगाचे न्हू, हे 4 संगती आमी उडास दवरुया. LENT. L stands for let go. E stands for enter prayer. N stands for notice the needy. आणि T stands for turn back. तर मोगाचेनो हो काळ नै दुखेचो काळ. हो काळ जावन आसा बरवोस असो काळ. तर ह्या काळांत, ह्या प्राचीत काळांत आमी बऱ्यान जिवंक, आमचें जिवीत आमी बदलूंक जाय अशी कृपा त्यास सोम्या देवा लागीं आमी मागून घेवया.